बेतकी खंडोळा जिल्हो पंचायत मतदारसंघात सध्या प्रचाराक नेट चल्ला. एके वटेन भाजपाचे उमेदवार श्रमेश भोसले जाल्यार दुसरे वटेन अपक्ष उमेदवार सुनील भोमकार हांणी नेटान प्रचार चलयला. सुनील भोमकार हांणी आज बेतकी गांवकरवाडा अंकल्लेवाडा ह्या वाठारांत आपल्या सुमार 60-70 कार्यकर्त्यां सयत घराघरा भेट दिवन प्रचार केलो. आपणाक लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा आनी हे फावट बेतकी खंडोळा जिल्हो पंचायत मतदारसंघात परिवर्तन घडटलें असो विस्वास सुनील भोमकार हांणी ह्या वेळार उक्तायलो. देवी मंडोदरी आयज आमी श्रीफळ दवरून बेतकी खंडोळा वाठारांत आयज प्रचाराक सुरवात केली आहे. डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक म्हाजे बरोबर आसा ह्या वाठारांतले सगळे ग्रामस्थ म्हाजे मित्र आनी ह्या वाठारांत जी कामां आसा त्या बेतकी वाठारांत ती आमी पयलीं एक फेरो मारून सगळ्या कडेन समजून घेतली आसा. डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक खुबश्यो डिफिकल्टीज ह्या वाठारांत डेवलपमेंटाच्यो उरलेल्यो आसा त्यो आमी सगळ्यो समजून घेवन फुडें वाटचाली खातीर आयज डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता. कारण आयज आमकां करता आसतना लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा. कारण लोकांक जी कामां जी आडून उरलेलीं आसा ती आमी फुडें व्हरपा खातीर लोकां बरोबर आसा. पूण आयज लोकांचो येदो व्हडलो मोठो प्रतिसाद आमकां आयज प्रचाराक मेळटा. आनी लोकांनी आयज जो प्रचाराक म्हाका नेट दिल्या कारणान म्हाकाय दिसता कारण लोकांक कितें तरी चेंजीस जाय ह्या वाठारांत बेतके वाठारांत आनी ह्यो चेंजीस हो येणाऱ्या ह्या निवडणुकीक लोकांक मेळटलो अशें हांव आशा बाळगीतां. सो लोकांक चेंजीस जाय अशें दिसता. हय, जेन्ना डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता लोकांक डेफिनेटली चेंजीस जाय. कारण चेंज लोकांचे जे मनान दुखणें आसा जे डेवलपमेंटा संदर्भान इतर बाकीच्या क्षेत्रांत जे लोकांनी फुलफिलनेस जाल्ली ना ती करपा खातीर आमी आयज लोकांली समस्या सगळी जाणून घेता आनी ती करून दिवपाचें आमी तांकां आश्वासन दिल्लें आसा. ती आमी आमच्या माध्यमातून जे निवडणूक जाले नंतर करून